बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाची दाबासवणी आम्ही नियाळ्या आणि उसारया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. जडती करी नाकाच, जडती करी नाकाच, खंयच्या मापान ती जडती करतेल्यात, त्याच मापान तुमची जडती जातेली. रोमांच्या पत्रांत 7:14 वळी आयचो विशय जावन आसा की मनशांतें आसली 2 सैंबा. मनशांतें आसली 2 सैंबा. आयचो आमचो विशय रोमन्स चॅप्टर 7 वर्स 14. नियमशास्त्र आत्मीक म्हूण आमी जाणव, हां, पूण हांव रक्तामसाचो पातकाचो गुलाम जावन विकला तसलो. हांव करता तें म्हाका समजना. हांव करता तें थोडे पटी म्हाका समजना. कित्याक जें बरें म्हाका जाय तें हांव करिना. जे कितें बरें जायचें तें हांव करिना, कितें नाका तें हांव करून सोडटा. बगर जे कितें हांव द्वेशिता तें हांव करता. तें द्वेशिता हांव तेच करता थोड्या पोटशी. मागीर मुखार म्हजे कुशे विरोध आसा तें हांव करता जाल्यार, म्हज्या कुशे विरुद्ध आसा तें हांव करता जाल्यार नियमशास्त्र समा आनी उत्तम म्हूण हांव ओपलेले बरी जालें. प्रायज रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 आमकां म्हणटा तुवें काळजाच्या दारार हांव उबो आसा. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7. उत्पत्तीन 4:7 वळी म्हणटा की आज हांव तुज्या काळजा पाताक तुज्या काळजाच्या दारार उबो आसा. 2 संगती आमच्या काळजाच्या दारार उबे आसात. हांवें तुमकां एक ल्हानशी काणी मोठ्यान एंड करूंक आशेता. एक दीस एक दुबळो व्यक्ती एका हळ्ळेतावन एका सिटेक वेता. हे सिटीक वचूंक वेता आसतना कित्याक म्हणल्यार ते कांयच नातले, भुरगीं उपाशी आसले, घरान कांयच नातले खर्चाक, आनी तो सिटींत दुसरें काम सोदता म्हणून ते आपल्या सिटीक तो भायर सरता. सिटीच्या मदें वेता आसतना एक रान मेळटा. तें रान क्रॉस करून वचूंक जाय आनी तें रान क्रॉस करून वेता आसतना ताका त्या अर्द्या रानांत वेता जोरान तान लागली आनी तो सोदता खंय म्हणे उदक मेळटा, खंय बांय मेळटाय म्हणून तो उदक सोदून वेता आसतना एक बांय ताका दिश्टीक पडली. ती बांय दिश्टीक पडूंक आनी तो बांयत तिळण पळयता, बट त्या बांयत उदक नातलें. त्या बांयत पळयता ताका शॉक जालें. कित्याक म्हळ्यार त्या बांयत 3 वस्तू आसली. कितें जावन आसा? एक वाघ, एक दिवोड सरप आनी एक मनीस. तिगूय जाणां त्या बांयत पडून आसली आनी हेका बांयत पळोवन एकदम शॉक जाता. थोडो वेळ उबे रावता आनी वाघ म्हणटा की हे मनशा सायबा एक पोटी ह्या बांयतन म्हाका वयर घाल, कित्याक म्हळ्यार म्हजी बायल भुरगीं आसा तांकां मेळोंक जाय. ताका सो व्यक्ती म्हणटा की कित्याक तुवें वाघ तुका वयर घालूंक जायना, तूं येवन म्हाका खावंक कसाय. तो वाघ म्हणटा की हांव तुका प्रॉमीस करता, हांव तूं कांयच करना, उलटा तुका हेल्प करता. आनी कशें म्हणी हो व्यक्ती त्या वाघाक काण भायर घालता. आनी वाघ म्हणटा की भिया नाका, कित्याक म्हळ्यार खेदाळाय तुका गरज पडटा, म्हजी कश्ट येता, हांव आल्या सुवातेर रावता, म्हजो उडास कर. म्हज्या मोगाच्यान वाघ वेता. मागीर हो सरप म्हणटा की एक पटी म्हाका वयर घाल, कित्याक म्हळ्यार म्हाका जिवंक आशा आसा, म्हाका वयर येवंक जायना. हो म्हणटा की ना ना, तूं एक विकाळ वस्त, तुका वयर घाल्ले वयर जाल्यार तो म्हाका साबून वेताले. ताकाच तो सरप म्हणा हांव विकाळ एक्झॅक्टली वय हांव मानून घेता जाल्यार हांव तुका घात करिना. आनी कशें म्हणी ह्या सरपाक तो वयर घालता. तिसरो मनीस मनशा वयर घालता चिंता आसतना सरप म्हणटा की पळय हांव विकाळ वय, म्हज्यान की मारेकार तो जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना म्हज्या मोगाच्यान
तो म्हणटागी सकयल आसलो व्यक्ती पळय त्या सर्पाचे उतार आयकनाका तूं एक मनशा साय बरो आसा हांव एक मनशा साय बरो आसा तुजे उदार काळजां हांकां दोगांय कितें वयर घाले आतां म्हाका एक वयर घाल आनी सो ताकाय वयर घालता आनी हो म्हणटागी तो एक सोनार जावन आसता तो सोनार म्हणटागी केदाळाय तो गरज पडटा तूं म्हाका उडास कर हांव तुका आदार येता तेकाय जाणांनी सेम म्हणलें केदाळाय तुमकां गरज पडटा म्हजो उडास कर हो सिटीक वता सिटीन काम खंय सोदल्यार तें काम मेळना परतून निराश जावन तो पाटी घरा येता आसतना परतून त्या रानान तो एंट्री जाता रानान एंट्री जाल्ल्या वेळार ताका उडा आसलो त्या वाघ आसो त्या वाघाच्या लागीं वता आनी म्हणटागी पळय म्हणजे अशे कश्ट हांव जायते कश्टान आसा तेन्ना वाघा उडा जाता कित्याक म्हळ्यार एक फावटी रायाच्या पुता राजकुमाराक ताणें खेळलो आनी ताचे मोती असो एक हार त्या वाघा लागीं आसलो आनी तो वाघ कितें करता तो हार काडून ह्या व्यक्तीक दिता आनी बारीक कुशेन हो व्यक्ती कोणा लागीं वता आतां तो हार विकूंक जाय सोनार लागीं वता मारवाड्या लागीं वता आनी कित्याक म्हळ्यार मारवाडी पळोवन एका बारीक खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार बायता तुवें वयर घाल्लें म्हाका मस्त थँक्स म्हणटा बरें जेवण दिता आपयता सत्कार करता मागीर तो कित्याक आयलें मागीर सांगता की पळय म्हजे लागीं हार आसा अशे सुवातेचो ताणें म्हाका दिला आनी तो हार पळयल्या तक्षण ताका कळटा की रायाच्या पुताचो हार म्हणून आनी सडनली म्हणटा हांव विकून तुका पयशान तूं हांगाच बस आनी हो शिदा राया कडेन वता आनी म्हणटा की हो सोनार पळय तुज्या पुताचो हार म्हज्या हातान मेळ्ळा अमके अमके व्यक्तीन म्हाका हाण दिला कित्याक म्हळ्यार हाणेंच ताका जिवीशी मारलें जांफरो म्हणून आनी सडनली राय येता रायच्या सैनिकांक धाडटा आनी एका बंदी करून त्या जैलान घालता म्हज्या मोगाचे न्हू जैलान घाल्यार ताका मस्त निराश जाता आनी रडटा आनी त्या सर्पाचो उडास जाता त्या दीस त्या सर्पान म्हाका म्हणलें कित्याक म्हळ्यार हांव विकाळ वय ताच्यान की खतरनाक विक्या व्यक्ती लागीं आसा म्हणून जाल्यार तो त्याच वेळार त्या मारेकार विकाळ व्यक्तीक उडास करता कोणाक सर्पाक उडास कर सरप म्हणटा की एक काम कर आतां ताणें तो घात केला वय एक काम कर हांव एक काम करता रायेच्या बायलेक राणयेक हांव सापता आनी कोणा लागीं मेडिशन ना सिर्फ तुजे तें मेडिशन आसतलें आनी तुवें वाचयल्या वेळार ती बाचाव जावंक शकताली आनी सेम करता तो सरप राणयेक वचून सापता आनी सगळ्या संवसाराक म्हणटा की तो कोणी म्हज्या बायले वाचयले जाल्यार हांव कितें जाल्यार दिवंक तयार आसा म्हणून कोणाचेंच जायना लास्ट हो व्यक्ती म्हणटा की जैलांत आसतो हांव वाचयता आनी ताच्या माथ्यार हात घालून तो मागता ताची वीख देवन वता आनी सडनली उबें जाता राय म्हणटा तूं कितें जायचें तो म्हणटा की म्हाका कांय कितेंच नाका जें कितें घडलां तें जिवितांत सगळें सांगता तेन्ना त्या सोनाराक हाडून जैलांत घालता मात्र न्ही ताका जिवीशी मारची शिक्षा तो राय थारायता म्हज्या मोगाचे न्हू ही एक काणी जावन आसा ही एक काणी जावन आसा जाल्यार थोड्या फावटी आमी विकाळ रितीन परिवर्तन जावन आसता थोड्या फावटी आमचे भितर असले वीक आसता की आमकांच कळीत ना हांगा म्हणटा की आमकां सिराक चॅप्टर 27 वर्स 23 तुझ्या मुखार उलयतना तुजे मुखार उलयता आसतना ताच्या तोंडांतल्यान मोव गळटा ताच्या तोंडांतल्यान मोव गळटा थोड्या फावटी इतल्या बरी कितें मोवाळ उतरां उलयतात की मोव गळ्ळ्या बरी उलयतात तुझे हर एक उतर तुजे हर एक उतार ताका कौतुकान भरता ताका कौतुकान भरता कौतुकान भरता प्रेज द लॉर्ड परतून सिराक चॅप्टर 7 वर्स 12 तुझ्या भावा विरोध फोट खबरो करी तुझ्या भावा विरुद्ध तुझ्या बहिणी विरुद्ध तुझ्या आवय विरुद्ध बापा विरुद्ध घोवा विरुद्ध बायले विरुद्ध फोट खबरो करी नाका तुझ्या इश्टा विरोधी तशें करी तुझ्या इश्टा विरुद्ध फ्रेंड्सा विशीं फोट खबरो करी नाका ताका नांव पाडकन सकयल घाल नाका प्रेज द लॉर्ड गॅलेशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 7 and 8 तुमकांच तुम्ही फटय नाका तुमकांच तुम्ही फटय नाकात मनीस ओमता तेंच तो लुंवतालो मनीस ओमता कशें ताणें वचून राया कडेन वचून फोट साक सांगली आनी आशेन बुडलो राय ताका इनाम दिता म्हूण चिंतलें ताणें जाल्यार ताणें केल्लें ताकाच फसोवन घालें आनी तो सांपडलो ताका जिवीशी मारची शिक्षा फावत जाली परतून जो कोण आपल्या कुडींत ओमता जो कोण आपल्या कुडींत ओमता तो कुडींतान कुसाड्याचे पीक कुडींतान कुसाड्याचे पीकच लुंवतालो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत ओमता जो कोण आपल्या आत्म्यांत ओमता तो ससनाच्या जिविताचे पीक लुंवतालो आज बरे ओंपी आमी बरे घेतले जसे ह्या व्यक्तीन कितें केलें तेकाय की वयर घालें ताणें कोणाचें आयकुना ताणें बरें केलें बट तातूंत एकल्यान घात केलें जाल्यार तो सांपडलो आनी ताका जिवशी मारची शिक्षा मेळ्ळी म्हणजे मोगाचें न्हू आमी आज कितें बरें ओमता तें खंडीत जावन आमी लुवाना जाल्यार डेफिनेटली 101% आमची भुरगीं लुंवतालीं खंडीत कित्याक म्हळ्यार जर आज तूं बरें करताय तुजी भुरगीं आज ती बरी फळां लुंवताली ती खंय कामाक वतात तांचो बॉस तांकां बऱ्या रितीन पळयतलो उदरगती पावयतलो बरी सॅलरी दितलो बऱ्या हुद्द्यार बऱ्या स्थानार ताचो बॉस ताका दवरतलो कित्याक
तुवें केलें तें बरेंपण, तुवें केलें तें बरेंपण. खंय बिझनेसाक तुजी भुरगीं वेतात आनी खंयच्या फुडाराक वेतात थंय वाट उक्ती जातली. कित्याक तुजें बरेंपण, तुजें नितीवंतपण तुज्या भुरग्यांच्या मुखार वेता. प्रेज द लॉर्ड. सो Colossians chapter 3 verse 9. एकामेकाक फटयनाका, एकामेकाक फटयनाकात. पोरण्या सायंबाक पोरण्या सायंबाक ताच्या कर्तुवा समेत ताच्या कर्तुमा समेत पाठ करण नवे सायंब तुम्ही नेसल्या. नवे सायंब आमी नेसोंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आयची विशय जावन आसा ह्या सरपंचान विकाळ व्यक्ती म्हण आमी कोणी विकाळ न्ही. कित्याक म्हणल्यार विकाळ एकलो जावन आसा तो देवसार ह्या संवसारांत आसा आनी तो वीक वोंकून आमकां विकाळ करयता. आमी ताची मांडावळ आनी ताची आयडिया आनी ताची बुलोवण्याक आमी कान दिनासतना जिवीत दिवच्या सुम्याच्या उतराक. कित्याक म्हणल्यार हातूंत जिवीत आसा, हातूंत जिवीत आसा. हांवें तुमकां सांगली काणी उडोर, ती काणी जिणी जायना. त्या काणी जिणयेच्या रुपार बदलूंक घेनाकात. कित्याक म्हणल्यार हांवें ती काणी सांगली जाल्यार आमची जिणी तशी जावंक नजो. कित्याक हातूंत जिवीत आसा, हातूंत जिविताची उतरां आसात, हातूंत जिवीत मेळटा आमकां, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या भुरग्या बळांक, आमच्या फुडार, आमची मुखली वाट सगळी आज जिवितान भरता. त्या खातीर ह्या व्यक्तीन दुबळो व्यक्ती जाल्यार ताणें त्या गायकी आदार दिलो, मदत केली, तांकां जिवीत दिलें, ताका आख्रेच्या वेळार जिवीत मेळ्ळें. रायान बरें घर बांदून दिलें आनी जाय तितली ग्रेसकाय ताका दिली, ताची दुबळीकाय गेली. आज म्हज्या भावांनी म्हज्या भयणी जिविताची उतर वाचया, आयकवया आनी जिविताची उतरां प्रमाणे चलया. प्रेज द लॉर्ड. एक गरीब आमचे दोळे धांपया. प्रत्येक थरान आज जिवीत दिवच्या सुम्याक आमी आराधन करया आनी सांगया, सुम्या म्हजे थंय बरें करूंक जायना जाल्यार वायट करची संवय आसता, असल्या देवसराचे सकत म्हजे तोंड भायर घाल. सुम्या सुम्या तुवें रक्तान म्हाका नितळ कर, म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे विश्वे नितळ कर. सुम्या म्हजे दाय दके, म्हजी काकूत कर. आज सगळे वायट संकळ्यो म्हजे तोंड तुटोन पडोवन दी, सगळी वायट पदवी म्हजे तोंड भायर सरून देवळा. जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज आमी मागुया, आशिर्वाद जोड घेवया. आमेन. दयाळ तुम्ही दयाळ जाय आयच्या दिसा. सर्गीच्या बापा बरी आमी दयाळ जावया. त्या व्यक्ती दयाळ जालो, तुम्ही दिया अति ग्रेस काय ताका मेळ्ळी. बक्षाणे दिव्या आमी. काय बोक्साणे मेळटले, काय बक्षाणे मेळटले ते दादोशी जावं दिया. सुम्या भरून ते वोंगता सरी. प्रेज द लॉर्ड. त्याच परी तुम्ही घेया, तुमकांय त्याच परी मेळटले. झडती करी नाका, तांच्या मापान ती झडती करतेल्या, त्याच मापान तुमची झडती जातेली. झडती करी नाका, ती झडती करतेल्या, त्याच मापान तुमची झडती जातेली. बघा बापा, आम्ही आज कोणाची झडती करिनासली. एक मोवाळ काळीज, नितळ काळीज आमकां रसून दी. तुज्या मुखाचे न्हू सगळं आमचो हार बार सुमेच्या सोडया. आमची कर्ज ताच्या मुखार उबारया, आमची सगळी इरार बेजार टेन्शन आमी ताच्या मुखार उबारया. आनी आयचो दीस आमी सुमेच्या समर्पण दिवया. आज सुम्या लागीं सांगया, सुम्या म्हजी खंत बेजार जे खंय हांव स्टक जाला त्या प्रॉब्लेम तो म्हाका सुटकाला पळय जेजू, म्हाका सुटकाला पळय जेजू, म्हजी वाट उक्ते कर म्हणून मागया. आमेन.